नमस्कार येवकार सगळ्यांक। आमी आसा बुडबुड्याची तळी बबल लेक ह्या वाठारांत नेत्रावळी। बुडबुड तळी आनी तेजें खाशेलपण, तेजो प्रचार किंवा हांगा येणारे भावीक ट्युरिस्ट हे नवीन तितूंत कांय उलोवपाचें ना। ही जगभर ही बुडबुड तळयेचें खाशेलपण तुमकां सोशल माध्यमांतल्यान बुकांनी आर्टिकलांनी कोणाक विचारल्यार हे सगळ्याक आसा। ह्या खातीर गोंयभरांतले ट्युरिस्ट नेत्रावळीक ही बबल लेक पळोवपा खातीर येता। काल गोंयच्या एसेंब्लीक जेन्ना ट्युरिजमाचेर उलयता तेन्ना ह्या बबल लेकीची चर्चा जाली आनी मायकल लोबोन हे बुडबुड तळयेचो संदर्भ घेतलो, नेत्रावळी बद्दल उलयलो। आमी ह्या जाग्यार येवन उलोवपाचें कारण इतलेंच, गोंय सरकार ट्युरिजमा खातीर वेगवेगळ्या जाग्यांनी प्रोजेक्टाक पयशे लायता ते लायता, त्या भायर आख्ख्या जगभरांतल्यान ट्युरिस्ट गोंयांत येवचे ह्या खातीर आपली डेलिगेशनां वेगवेगळ्या कंट्रीनी धाडटा, ह्या खातीर पयसो सुद्दां खर्च करता। काल तुमी एसेंब्लीक उलयता तेन्ना पळयलें। पूण जे ट्युरिस्ट ह्या गोंयांक आयले नंतर, ह्या गांवांनी आयले नंतर जो रेव्हेन्यू जनरेट जावपाक जाय, गांवच्या लोकांक मदत जावपाक जाय, फायनान्शियल हेल्प जावपाक जाय, हें आयज जाता काय ना ह्या हाजेर चर्चा आमी करपाक आयल्या। नेत्रावळीचें नांव इतलें फेमस आसा, इको ट्युरिजम, वॉटरफॉल, हांगची मंदीर, जी देवस्थानां आसा किंवा ग्रीनरी, ह्या खातीर नेत्रावळी आयज मोठ्या प्रमाणात ट्युरिजमा खातीर लोक ह्या जाग्यार येता आनी नांव नेत्रावळीचें घेतलेलें वता। पण आयज आमी नेत्रावळीचेच ह्या बुडबुड तळयेची सद्याची स्थिती कितें आसा हें आमी तुमचे मदीं घेवन आयिल्ले आसा। वायट इतलेंच दिसता की मायकल लोबो हांगा साकून सादारण 100 किलोमिटर पयस तेजी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा कलंगूट सायडीन। त्या मनशाक ह्या नेत्रावळीच्या बुडबुड तळयेची चिंता जाल्यार आमचो इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह सांग्या वयलो काल जेन्ना रोहन खंवटो ट्युरिजमाचेर उत्तरां दितालो तेन्ना ह्या बुडबुड तळयेचो संदर्भ आमच्या इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हान कित्याक मांडलेलो ना। सगळें सारकें आसा, हांगा कांयच गरज ना कितेंच करपाची, इतलें निवळ आसा, इतलें वेल मेंटेन आसा। ह्या खातीर आमी थोड्यो फुटेज्यो तुमकां दाखोवपाक जनतेक आमी घेवन आयिल्ले आसा। पयले सुवातेर आमी तुमकां दाखयतले जे मुखार तुमकां दिसता हें गोपीनाथाचें देवस्थान। हें देवस्थान, ह्या देवस्थानाक पुजाई जाता, देवस्थानाची कमिटी आसा आनी बरे तरेन हे देवस्थानाची जे आमी म्हणटा की देखभाल केल्ली गेल्ली वता। तेजे सायडीच्यान तुमकां दिसतलें ही बबल लेक, ही फेमस आसा। जशें जशें आमी मुखार वतले तुमकां दाखयतले उदक तुमी पळयलां कितलें निवळ आसा आनी जशें आमी उलोवपाक लागले हांगा तुमकां दिसतलें की बबल्स येता। सो ह्या खातीर ही बुडबुड तळी फेमस आसा आनी तुमी पळयलां आसतलें की सरावंडींग हे सगळें बुडबुड तळयेचें सरावंडींग आसा। सो आतां आमी विशयाचेर येवया ज्या खातीर आमी ह्या जाग्यार आयल्या। तुमकां आमी अशा स्पॉटार व्हरून दाखयतले की त्या जाग्यार आयज जेन्ना ट्युरिजमा बद्दल चर्चा जाताली आनी ट्युरिस्ट एट्रॅक्ट जावपा खातीर सरकाराक किंवा जो कॅबिनेट मिनिस्टर जेजे कडेन हो पोर्टफोलिओ आसा ताका प्रश्न केल्ले वताले जाल्यार सांग्या वयलो इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह तोंडार बोट धरून ओगी कित्याक, हेच उत्तर आमी आयज हांगा सोदया की हांगा कांयच गरज ना काय कितें हें आमी तुमकां दाखयतले। पयले सुवातेर आमी तुमकां दाखयतले की ह्या जाग्यार शिवरात्रेक लोक मोठ्या प्रमाणांत येता। ह्या जाग्यार आयले नंतर ज्यो विधी आसा त्यो केल्ल्यो वता। लोक खूब इतलो आसता की हो वार्षिक लोक सद्याक हांगा पावसाक चलपाची जी परिस्थिती आसा तुमी चलून वतले जाल्यार बिकट जाल्ली आसा। ही सगळी निसर, ही समज पानां काडलेली जाल्यार ही निसर सुद्दां जायना आसली। म्हळ्यार पयले सुवातेर
ह्या जाग्यार निवळ करपा खातीर इनिशिएटीव कोणे तरी घेवपाक जाय, जेणी ट्युरिजमांतल्यान हो पयसो हाडला ह्या जाग्यार ट्युरिस्ट येवपा खातीर किंवा ट्युरिजम वाडोवपा खातीर ही निवळसाण पयली जाय. ही समज पानां काडली जाल्यार म्हाका दिसता स्लिपरी जावची ना. मुखार आमी वतले, हांगा देवस्थान कमिटीन बोर्ड मारला, कीप दीस प्लेस सेफ अँड क्लीन. मुखार आनीक बोर्ड आसतलो की बुडबुड्टळे भितर जेन्ना तुमी वतले तेन्ना चप्पल घालप ना. ही बुडबुड बबल्स बीन येता ते तुमकां आमी दाखयतले थोडे. हे पळय तुमी बबल्स येता ह्या स्पॉटाचेर पळय बबल्स येवपाक लागल्या. सो अशे टायमार आमी एग्जॅक्ट विशयाचेर उलोवपाक या ज्या जाग्यार आमी उलोवपा खातीर आयिल्ले आसा. हांगा गोपीनाथ विराजमान आसा भितर, आमी देवळाक तरी ना. सो मुखार आमी या आनी तुमकां आमी दाखोवपाक सोदता की हो जो जागो आसा ज्या जाग्यार एंट्रन्स आमी मारता तो इतलो स्लिपरी आसा की हांगा चलपाक मेळना. समज कोणी भुरगीं आयलीं, बुजुर्ग आयले, जाणटे लोक आयले जाल्यार हांगा चलपा खातीर तांकां पयले सुवातेर खूब त्रास जातलो किंवा चलपाक जावचें न्हय. इतले स्लिपरी हें तुमकां दिसता. हो जो आमी एक कडेन दाखयतले तुमकां, हें पळय हें सगळें तुमकां कळटलें की कितलो शेळो आसा. हांगा पांय दवरलो जाल्यार अशें करून मुखार वता. ही स्लिपरी. सो चिंता तुमी भुरगे किंवा जे ट्युरिस्ट पयले फावट हांगा चलतले तांकां कितलो त्रास जाता. आतां आमी तुमकां 2 स्पॉट हांगा दाखयतले. त्या जाग्यार सांग्या वयल्या इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हान आपल्यो आयडियाज हांगा हाडल्यो. पयले सुवातेर आमी उलोवपाक हेच आयल्या की ह्या जाग्यार गोंयभरांतल्यान वर्ल्डांतल्यान जितले ट्युरिस्ट येतले तांकां खंय हांगा मनोरंजन करपा खातीर ही स्टेज तुमकां दिसतली. ही स्टेज जे ट्युरिस्ट येता तांकां एट्रॅक्ट करपा खातीर कोणें करप हें एट्रॅक्ट? गांवच्या लोकांनी जे कलाकार आसा तेणी हांगा संगीत, नाच, विविध ज्यो कला आसा ह्या स्टेजीर करपाच्यो. ह्यो आमच्यो सांग्या वयल्या सद्याचे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह तेज्यो खंय आयडियाज. मुखार या. मुखार दाखयतले जी आमी स्टेज दाखयली आनी स्टेज दाखयले नंतर हांगा जे पब्लीक येता ते पब्लिकेक बसपा खातीर सुवात. आतां आमी जी सुवात आसा ती कितली बरी मेंटेन केल्या. ही पळय ही तरी झाडां वाडल्या, तेजेर आमी कांय उलोवचें ना. हें तुमकां दिसतलें ही सगळीं झाडां वाडल्या. आतां आमी बसपाक जे बांक घातल्या, जे ट्युरिस्ट एट्रॅक्ट करपा खातीर सरकारान हो प्रोजेक्ट हाडला, हे पळय हे बसपाचे बांक. हो पयलो बांक, हो दुसरो. ह्या जाग्यार येवन पब्लीक बसपाची आनी ह्या ग्रीनरी भितर जुळून घेवपाची. त्या उपरांत ह्या स्टेजीचेर खंय कला सादर जातली, ते म्हणल्यार गांवचे लोक करतले. हो तिसरो भाग. तुमकां कॅमेऱ्याचेर दिश्टी पडटलें की कितले वेल मेंटेन आसा हे, कितली निवळसाण आसा, कितले मजबूत आसा. हो चवथो भाग. मुखाल्लो 5वो भाग. 6वो भाग. 7 नंबर आयलो. 8. 8वे नंतर एक झाडाची फानी हांगा पडलेली आसा, वचपाक मेळना, आमी मातशे सकयल येतले. वो 9वो नंबर. 10. हे सगळे पब्लिकेक बसपाक, जे प्रोग्राम जाता ते पळोवपा खातीर हांगा बसून लोकांनी एन्जॉयमेंट करप. वो 11वो. वो 12वो. ही झाडांय वाडल्या.
हो 13वो बाग. हांगा स्टेप्स दिल्ले आसा आनी स्टेप्सा वयल्यान चडून ह्या बाकार बसपाचें. हो 14वो, 15, 16 आनी हे पळय तुमकां दिसतली ही स्टेज. हांगा साकून वचपाचें ही स्टेज. ही आयडियाज आमच्या सांग्या वयल्या इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हाची. आमी सद्या बाग मेदल्या मुखार या. सतरा, 18, 19, 20 बाग. जितलेय बाग हांगा घातलेले आसा पब्लिकेक बसपा खातीर आमी तुमच्या नजरेक हाडल्या. आनी ह्या भितर तुम्ही पळयलां की हांगा जे रेबड जाल्ले आसा, ही झाडां मारली नंतर हांगा निवळसाण येता. हांगा क्लीन करपाक जाय, मेंटेन दवरपाक जाय. आनी ह्या झाडांतल्यान सद्याक तरी समज कोणी ट्युरिस्ट आयलो ह्याच बाकार बसून ते नृत्य आयकोपाक जाय आनी ह्या नेत्रावळीचो आस्पाव घेवपाक जाय ह्या बाकाचेर बसून. आमी हेजेर कांयच उलोवचे ना. बाग तुम्ही पळयले, किती विचार आयलो मनाक? बाग तुम्ही पळयली नंतर विचार मनाक कितें आयलो? बाग पाड जाले, लाकूड पडले, इतले आयले. सो आयज आमी तुमचे मदीं रियलिटी ज्यो घेवन आयिल्ले आसा, आमी उलोवपाक आयिल्ले आसा फॅक्टार, आनी आमी तुमकां उलोवन दाखयतले. थोडे ट्युरिस्ट हांगा आयिल्ले आसा गोंयकारच. आमी तांकां विचारया की तांकां हांगा गेले नंतर कितें दिसलें. काल गोंयच्या एसेंब्लीक ह्या बुडबुड तळयेचे बद्दल सरकारान उलयलां की हांगा ट्युरिजम एट्रॅक्ट जावपाक जाय. तुम्ही भितर जेन्ना एंट्री केली चलपाक भिरांत आसा काय ना? भिरांत आसा, निसरण पडत. हा, शेळो जाला चड. शेळो जाला. तुम्ही खंय साकून आयल्या? माजोड्डा. गोंयकारच. तुम्ही गोंयकारच. दुसरी तुमकां ह्या जाग्यार आयले नंतर थोडे बेंचीस घातलेले आसा बसपाक. दिसता कितें हांगा जे ट्युरिस्ट समज आयले, फॉरेन ट्युरिस्ट किंवा आमचे पेडणेकार आयले, म्हापशीकार आयले जाल्यार ट्रॅव्हल केले नंतर मातशें रिलॅक्स जाय पांयांक बियांक. कितें आसा बसपाची सुवात? ना, मोडलेले आहा सगळे. हा, बेंच मोडलेले आसा पूण ते बसपाचे लायकीचे ना. लायकीचे ना. सो कितें सांगतले की जेन्ना गोंयकार किंवा भायलो ट्युरिस्ट जेन्ना अशे ग्रामीण भागांनी येता तांकां कितें रेव्हेन्यू जाय. ह्या जाग्यार एक फावटी आयल्लो मनीस दुसरे मनशाक सांगतलो की यो म्हणून ना. सो कितें करपाचें? मेंटेन करूंक जाय. मेंटेन करूंक जाय. तुमचें नांव कितें? हरिश्चंद्र. हरिश्चंद्र. दोन उतरां आमी आमच्याच गोंयच्या भावाक विचारली की ह्या जाग्यार सद्याची स्थिती आसा ती कितें. तो म्हणपाक लागलो चलता आसतना हांगा मेळना चलपाक, स्लिपरी जाल्ली आसा. दुसरो प्रश्न आमी ताका हांगा बाकाचेर विचारलो, तेणें म्हणलें सगळें मोडल्या. तिसरें आमी विचारलें ताका एक फावटी आयिल्लो ट्युरिस्ट किंवा गोंयकार आपल्या दुसऱ्या मनशाक सांगतलो काय कितें हांगा येवपाक. तो म्हणपाक लागलो ना. जाल्यार आमी ट्युरिजमाचेर जो भर दिता, ट्युरिस्ट एट्रॅक्ट करपाचें उलयता जाल्यार कशें? एक फावटी आयिल्लो मनीस दुसऱ्या फावटी सांगचो ना ह्या जाग्यार यो म्हणून. फक्त देवाचो भावार्थ जाल्यार देवळाक पांय पडपाक येतलो. अशे टायमार करप कितें? अशे टायमार आमचो इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हाचें काम कितें? जेन्ना काल एसेंब्लीक विशय चलतालो जाल्यार कित्याक उलयले ना? हांगा जे मेंटेनन्स जाय, हांगा जे बाग मोडलेले आसा तेजे बद्दल कित्याक उलयले ना? सो आमी आयज तुमचे मदीं इतलेंच घेवन आयिल्ले आसा की दाखोवपाचें एक, आनी हांगा ग्राउंड रियलिटी वेगळी. फक्त सोशल मिडियाचेर बड्डेच्या दिसांनी ह्या स्पॉटार कोणाक उबी करप आनी ह्या जाग्या वयल्यान केल्ल्या कामाची तोखणाय करप, इतल्या कोटीचो प्रोजेक्ट हांगा आमच्या माननीय हाणें हाडलेलो आसा. तेज्या उपरांत ह्या जाग्यार ट्युरिस्ट येतले, गोंयकार येतले किंवा गांवचे लोक येतले, भावीक येतले, हेंचे कोणाकच पडलेलें ना. कोट्यांनी जेन्ना पयसो लायता तेन्ना तो मेंटेन करप आसता, तेका देखभाल करपाक जाय, साफ सफाई करपाक जाय. हें कोणें करप? जेन्ना पयसो हाडलो त्या टायमार हें सगळें
जाग्यार ओडून मुखाल्लें पावल मारपाक जाय. एक स्टायल सांग्यावयली, जसो सांग्यावयलो पूल बांदपाक घेतलो, रस्तो वायंडींग करपा खातीर शेजराक आसलेली घरां मोडप आतां काय ना ही चर्चा आतां जाता. सायडीच्यान आसलेलो वाड्यार वचपाक रस्तो कोल्ल्यान काय वयल्यान करपाची चर्चा आतां जाता. जाल्यार होच प्रश्न ह्या जाग्यार आसा. इतले कोट्यांनी पयशे लायले, निवळसाण मेंटेनन्स हेजेर त्या टायमार फोकस केल्लो, हे सगळे जाग्यार उडयले जाल्यार ह्या बाबतींत आयज उलोवपाक पडनाशिल्लें. सो आमी मुखार या, आमी दाखयतले तुमकां की त्या स्टेजीचें म्हत्व कितें.